हां बरें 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 तोंडच कर रे तोंडच कर आनी फोटो घ्या पयलीं सुवातेर हांव सगळ्यांच्या वांगड्याक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें म्हाका म्हाजे फुडाकार घेवपाक तेणें म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी हांवें हें पावल उचललें कित्याक लागून 2 वर्सां हांवें पंचायतींत काम केलें म्हाका दिसलें की पंचायतींत कितें चलता तें योग्य ना म्हणून हांवें तांकां सांगलें हांव तुमकां जॉयन जाता कितें आसता आमी सगळ्यांनी फुडें चलोवया आनी कितें कामां करपाचें आसा ती आमी सगळ्यांनी मेळून 7 मेंबरान मेळून आमी एकठांय जावन करचें न्हय हेंच म्हाजें सगळ्या कडेन हें इतलें सांगान तुमकां इलेक्शन असले पूण ते हे जावंक ना अनअपोज जावंक ना दोन नॉमिनेशन येयली दोगांय सरपंच आनी इलेक्शन मागीर वोटींग जालें वोटिंगांच्यान 4 against 3 आनी दोनूय सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच इलेक्ट अपोज जावंक ना दोन नॉमिनेशन येयली दोनूय पोस्टाक मागीर वोटींग प्रोसेस घेवचो पडलो बाय सिक्रेट बॅलट तितून 4 against 3 दोनूय फॉर द पोस्ट ऑफ सरपंच एंड डेप्युटी सरपंच निवडून येयले श्रीमती राजेश्री संदीप गांवकर सरपंच जाली आनी श्री नातालिनो फ्रांसिस्को विसोस्कर डेप्युटी सरपंच दोगांयकूय 4 मतां पडली आनी ऑपोजीट 3 मतां कितें बॉल बी काय बोवाळ बीन कांय ना पीसफूल जालें इलेक्शन सर तुमचें नांव म्हजें नांव प्रदीप महानंद तामणकर प्रिजायडींग ऑफिसर